गीत घेऊया 823 पवित्र आमची सोबा. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावीन आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मिसाच्या बलिदानाक देवाक आर्गां दिता सिल्वानो आनी जुलियाना रोड्रिगीस बरे भलायके पासत मागूंक लायता ब्रायन ब्राज. तेच बरोबर आमी मागता मार्ता लाक्तांसियो ग्रेसियस हिच्या आत्म्या पासत देवान तिका सर्गींचे राज फावो करूं. आनी आमी सगळीं ह्या पवित्र मिसांत वांटो घेतना आमी केरीत भाशेन ह्या दुयेंसाचेर देवाची कृपा आनीक पेखोवणी मागतना जे लोक घराब्यांनी कश्टवतात, हॉस्पिटलांनी कश्टवतात आनी सगळे ह्या दुयेंसा पासत वा उरतल्या पासतूय आमी हे मिसाच्या बलिदानांत मागुया. मिसाच्या बलिदानाची शक्ती पावन ह्या संवसाराचेर बेगीनूच पेखोवणी फावो जावं आनी आमची भक्ती आमचें बलिदान देवाक मानता तसलें जावंक आमच्या चुकीचें बोगसणें आमी बापा लागीं मागुया. हांव पातकींग सोर पुदिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोडवो अपराध. हे पासून बागेवन सदांच आकवार मरेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हणून प्रार्थून मागता. आनी सोर पुदिदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या घायल्ल्या स्वयंभाक तूं वखद लायताय आनी तें नवें करून सासणाच्या जिविताक आमकां तयार करताय. तुज्या उजव्याक मोहिमेन बसलेल्या ह्या आमच्या सोडवणदाराक एकवटोन आमी जेंशी कोर आनी तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां सगल्यांक पवित्र स्नानांत तुजी भुरगीं जाल्ल्यांक अमोर आनीक सुखाबरीत जिविताक पावय. हें आमी मागता आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान तो जियेतान राजोड चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. आंत्योकेक थोडो वेळ रावतोच गालासिया आनी फ्रिजिया प्रांतांनी भोंवून पावलू सोगल्या
शिसांक गोटाय दितालो. झोलमान आलेक्सांद्रियेचो आपोलो नांवाचो एक जुदेव एफेज शारांत आयलो. तो उलोवंक सुडसुडीत आनी पवित्र पुस्तकांत घोळ्ळलो. सोम्याचे वाटेची ताका बरी शिकवण दिल्ली आनी तो ओतम्याचे व्हडे उर्बेन उलयतालो आनी जेजू विशीं बारीक बारीक खबर सारकी सांगून शिकयतालो. पूण तो फकत जुवांवाचें स्नान वळखतालो. देवस्थानांत तो व्हडा धीरान उलयतालो तें प्रिसिल्लान आनी आक्वेलान आयकलें तेन्ना तांणी ताका आपणाशी व्हेलो आनी सोम्याचे वाटेची ताका बारीक समजणी दिली. आकायेक वचूंक आपोलोन खुशी दाखयली तेन्ना बाबा भयणींनी ताका उर्बा दिली आनी ताका बरे भाशेन घेयात म्हूण शिसांक बरयलें. तो थंय पावलो तेन्ना देवाचे कृपेन भावार्थ्यांक ताणें खूब आदार दिलो. सोबे माजार तो जुदेवां कडेन बोळान वादविवाद चलयतालो आनी पवित्र पुस्तक विस्कुटावन जेजू अभिषेक म्हूण तो तांकां दाखयतालो. देवाचें उतर. देवाचे बरोबर. आमचो जबाब जावंदी. आमचो देव आखे प्रितुमेचो राजा. सगळीं म्हणुया. आमचो देव आखे प्रितुमेचो राजा. सोमेस्त पोरसानो ताळयो पेटात. संतोसाचे उलास सोडून देवाची वाखाणणी करात. कित्याक बोवोर्त्या सर्वेस्पराचे मनशांनी बें दवरचें. सगळे प्रितुमेचो व्हड तो राजा तो. जबाब. आमचो देव आखे प्रितुमेचो राजा. आखे प्रितुमेचो राजा तो. सगळे तुमचे निपुणायेन ताच्या मानाक वाजोंत्रां वाजोयात. राष्ट्रां वयर देव राजवट चलयता. पवित्रतायेच्या शिवासनार बसून तो आपली राजवटकी चलयत आसा. जबाब. आमचो देव आखे प्रितुमेचो राजा. आमी आब्रामाच्या देवाची पोरजा आनी आमचे बरोबर जमतात राष्ट्रांचे फुडारी. प्रितुमेचे सरदार देवाचे आधीन आसात. सगळ्यां वयर तो राजवट चलयता. जबाब. आमचो देव आखे प्रितुमेचो राजा. उद्गार. जेजू म्हणटा, हांव बापासून उपसोला आनी संवसारांत आयला. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेता. Sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy, sorvesporak soy.
सर्वेस्पोर तुमची सोवी आसूं आनी तुमचे सवय आसूं. जो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सोम्य. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशात जाल्यार तो तुमकां दितलो. आजून पर्यंत तुमी म्हज्या नांवीन कितेंय मागूंक ना. मागात आनी तुमकां मेळटलें आनी असो तुमचो आनंद पूर्ण जातलो. हें सगलें हांवें तुमकां ओपारांनी सांगलां. पूण असलो वेळ पावत आयलो की हांव आनीक तुमचे कडेन ओपारांनी उलोवचो ना, पूण बापा विशीं उगडापी उलयतलो. त्या दिसा तुमी म्हजे नांवीन मागतल्यात आनी तुमचे खातीर हांव बापा लागीं मागतलो म्हूण हांव तुमकां सांगना. कारण बाप खासा तुमचो मोग करता, कित्याक तुमी म्हजो मोग केला आनी हांव देवासून उपजला म्हूण तुमी विस्वास दवरला. हांव बापासून उपजलां आनी संवसारांत आयलां. आतां संवसार सोडून हांव बापाशी वेतां. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्त. जेजू म्हणटा, बापा म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी कितेंय मागशीत जाल्यार तो तुमकां दितलो. आमी जेजूक एके भाशेन देवा मदें, देव बापा मदें आनी मनशा मदें जेजू आमचे पासत मरोन जेजून मनशाचो आनी देवाचो सोमदान केलो, एकवट केलो, रेकन्सिलेशन. आनी आतां मनशाक जें कितें जाय तें सगलें जेजू वरवीं आमकां मेळटा. जेजूक आमी म्हणटा इज द मिडिएटर. एक मदें, देवा मदें आनी मनशा मदें तो. आनी केरीत भाशेन जशें आयच्या शुभ वर्तमानांत सांगता, तुमी म्हज्या नांवान मागात. हें इगोज माता सोजमोन घेता बरे भाशेन. कातोलीक पयसोबा जेन्ना जेजूचीं उतरां सोजमोन घेता, ताका लागून आमी जाणो की जेजू ही इज द मिडिएटर बिटवीन गॉड एंड मॅन. म्हणटोच सगलें जेजू बापा कडच्यान मागोन आमकां दिता. म्हणटोच जेजू वरवीं आमकां सगलें मेळटा आनी जेजू बापा कडच्यान मागोन आमकां तो दिता. जायते फावटी आमी कन्फ्यूज जाता. आमचे मदें आनिकूय भाग्योत आसात, सांत आसात, ते खंयच्यान मागून घेतात. तांचे लागीं ही कृपा ना. कृपा आसा ती जेजू लागीं आनी बापा लागीं. हे सगळे भाग्यो जे आसात ते फकत इंटरसीड म्हणजे ते विनोती कोत्तात देवा लागीं ओ जेजू लागीं. पूण सगली कृपा जी आसा देव बाप जेजू वरवीं ती आमकां दिता. ताका लागून दर एक मागणें जें आसा तें आमी सोंपयतना आमी जेजू वरवीं तें कोत्ता. म्हणजे तो जेजू ताचे वरवीं तो जे आतां राजवट चलयता म्हणून आमी हे जेजूच्या नांवान हे मागणें आमी सोंपयता. पूण हे जर एक मागणें जें आसा तें बापाक आमी भेटयता आनी सोंपयतना जेजूच्या नांवान एके भाशेन जेजू इज अ मिडिएटर. म्हणटच ताच्या नांवान, कित्याक जेजून आमकां सांगलां म्हज्या नांवान तुमी मागात आनी तें देव तुमकां सगलें दितलो. भाग्योन जे आसात तांचे लागीं कांय जायना, पूण ते मागतात. दर ते देवा मुखार जे आसात स्वर्गीराजेन आसात ते फकत देवा लागीं आमचे पासत मागतात, विनोती करीत आसतात. पूण कृपा जी आसा ती जेजू वरवीं आमकां मेळटा. कित्याक जेजू मनशा पासत तो मेलो आनी आमचो आनी देवाचो सोमदान केलो. म्हणटच आमी देवाचेर विस्वास दवरिया, जेजूचेर विस्वास दवरिया. जेजू मेला आनी मरोन आमकां ताणें परत देवाची भुरगीं केली, पवित्र आत्मो दिलो. आतां हे मिसाचें बलिदान जितले फावटी आमी समरुपता एके भाशेन तोच जेजूचो त्याग आनी जेजू मनशा पासत मोत्ता ते आमी परत परत समरुमून एके भाशेन जेजूक आमी फुडें घालून बापा लागीं आमी दर एक दिसाची कृपा आमकां मागता आनी केरीत भाशेन आमच्या सुटकेची कृपा आमी मागता. म्हणटच हे मनान धरून आमी जेजू लागीं आमकां देवाची कृपा मागुया आनी ह्या संवसारांत आमी जियेतना पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आमी वावरुया. गीत घेवया C11 भेटयता ही आमची ताळां.
तुझी बाळा पेटोयता ही आमची दाना तेच बरोबर आमची चिन्ना माथा तसली कोरवरताना बोतो सोम्या आमची पोना पोवून पोरसां आनी राना हाडल्यान तुका ही वताना स्वीकार कर ही देणी दाना बदलून कोती सोर्गी माना. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोरपदीदार देवापाक मानतात तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमे आमच्या आनी पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ते बोलये वरवीं आमीच तुका सदां समर्पिल्लें बलिदान जावं. हें मी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परताय बांदता. सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वाचुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर काळी आमी तुका वाखाणूक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजी मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. जेन्ना कुर्सा वयर ताणें आपणाचेंच बलिदान केलें तेन्ना ताच्या परम योजनान आदल्या योजनाक सुपुर्णाय दिली. जेन्ना ताणें आमची सुडवण करूंक आपलो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिलोय तेन्ना आपूण खरो यादनीक कोरीवेदी आनी बलिदानाचो मेंढरो म्हूण ताणें दाखोवन दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीच्या सोल धोलबार निरंतरूय गायतात तुजे मुखार. Don parazzo sorvespor tu surgani sonsar bolja tuja wojbowa un sorgi dukazo isu un sorgi dukazo isu un sorgi tu caso Isus sorvespora cenavi ieta ta caso un sorgi tu caso Isus un sorgi tu caso Isus un sorgi tu caso Isus. बापा करोस तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कोस्ट मरण सोसूंक पेशे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काळज घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. त्यो आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें,
तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खालस, नव्या आनी सासणेक कराराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूट पुरगोटुया. तुज्या खर्चा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयले सौम्य, संवसाराच्या सोडवण दारा आमची सोडवण कोर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खालस तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत जेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप आमच्या गुंवळे बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती, तिच्या पती बागेवन झुजे, बागेवन दोरमदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान वत रेखता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतेन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाठाय. कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाची आसा. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कुचे प्रमाणे तिका शांती दी. तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियातान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढले आमची काकलूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचे पाप काढले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस आनी रगत घेतलां. ताणें आपल्या उगडासाक हे संस्कारलोलें जेवण आमी घेवचें म्हूण फरमायलें. ह्या पसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रितीमोग वाडो म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं आनी तुमचे सवय आनी सोर पदिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मोगाळ माय आमचे थंय तूं राव, गोरजा हाकांता सदांच तूं पाव. मोगाळ माय आमचे थंय तूं राव, गोरजा हाकांता सदांच तूं पाव. Maika klutice, mahe mogace, mahe soshi gunani polole. Maika klutice, mahe mogace, mahe soshi gunani polole. आमच्या गोरजांनी आमच्या दुखांनी आमच्या विंगडांनी पाव तूं सोदी. आमच्या गोरजांनी आमच्या विंगडांनी आमच्या विंगडांनी पाव तूं सोदी. Maika klutice, mahe mogace, mahe soshi gunani polole. Maika klutice, mahe mogace, mahe soshi gunani